हांव सचिन मयेकर. जशें आमी WRDक लेटर दिल्ल्या प्रमाणे आयज इन्स्पेक्शन जाला. सगळो गांव आमचो आयज एक जाल्लो आहा. सगळ्या लोकांचे एकूच इंटेन्शन, सगळे भुरगे आमचे कितें हे जाल्ल्या प्रमाणे आमी सगळे जाण एकी कडेन येवन फूल गांव मेळोन एक WRD कडल्यान इन्स्पेक्शन मागिल्लें तें आयज इन्स्पेक्शन जाल्लेलें आसा. पण जेन्ना WRDचे ऑफिशियल्स येता तेन्ना मायनिंग कंपनीचे आयकून तेंच्यांनी डिसिजनां घेवची न्हू, हे आमचे मागणी आसा. आनी आमी जे डिमांड्स जे करतले ते WRD ऑफिशियल्स जे आहा तांकां करतले. कारण आमी जे मुद्दे मांडलेले आहा ते आमकां जाल्लेले जाय. आनी जे तळ्या बद्दल आमी उलयले हे WRD लेक 25/1 सर्वे नंबर हो लामगांव लेक जो WRDच्या हद्दीन येता. आनी हे तळे कशे वाचोवपाचे आनी तळ्याक सरावंडींग कितें जाय नाका हे WRDन मायनिंग कंपनीक विचारून डिसिजन घेवचें न्हू. हे WRDन हे डिसिजन जे कितें घेतले ते लोकांक जाय त्या पद्दतीन घेवपाक जाय. आनी WRDन आपल्या तळ्याचेर हक्क दाखोवन ताका फुडें व्हरपाक जाय. आनी आनीक सांगलेल्या गजाली प्रमाणे खुबश्यो आमी गजाली आयकलेल्यो की हे तळे वर्क ऑर्डर जाल्लेले 5 जावन येयल्या, पण आजून पर्यंत हे 5 जावन येवंक ना. तेजे फुडलो प्रोसेस जावंक ना अशें म्हणून आमकां आयकूंक येयलें. आनी त्याच बरोबर जे तळे आतां ते बांदतले जर ताका फुडलें संरक्षण ना, वेटलँड ऑथॉरिटी ऑफ गोवा कडल्यान ताका जर संरक्षण मेळना, आमचे वेटलँड नोटिफिकेशन जावच्या पयलीं ह्या तळ्याचें संरक्षण करप ही चुकीची गजाल. संरक्षण म्हटल्यार सुंदरीकरण करप ही सगळ्यांक व्हडली चुकीची गजाल आसतली. ताका लागून हांव WRD डिपार्टमेंट आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा WRD मिनिस्टरा कडेन मागता की तळ्याची जी पाहणी आयज तेंच्यांनी केला आनी जे तेजे प्रपोजल फुडें गेल्लेले आहा ते तळे हात घालच्या पयलीं सुंदरीकरणाक तेज्या पयलीं ताका वेटलँड ऑथॉरिटी ऑफ गोवा कडल्यान ताका वेटलँड एरिया म्हणून नोटिफाय करून घेवपाचें आनी ताका थ्रेड्स कितें आहा ते थंयसर ते हाडून मारचे आनी तेज्या उपरांत हेजें सुंदरीकरण करचें. कारण हे WRD जेन्ना पयशे वापरतले आनी तळे जेन्ना सुंदरीकरण करतले तेन्ना खंय तरी पब्लिकांचो पयसो आसतलो, लोकांचो पयसो आसतलो आनी गोंय सरकाराक फायदो जातलो अशें आमी काम करया म्हणून तांकां प्रपोजल फुडें दितले. आनी जो पर्यंत वेटलँड ऑथॉरिटी ऑफ गोवा कडल्यान वेटलँड नोटिफाय जर जायना ते तळे जाल्यार ताका पयलीं हात घालचो न्हू. आनी तेज्या पयलीं सद्या बुशीस कट करून भितून येता तें उदक बंद करपाक मायनिंग कंपनीक ह्या WRDचो जो एसिस्टंट इंजिनियर आहा तेणी फुडले स्टेप घेवपाचे आनी इमिडिएटली हे सगळें बंद करपाचें. आमी तेंचे कडेन आतां मागला जे वॉटर बॉडी ज्यो तळ्यान वयता आनी आमचे देवीचे न्हावण म्हणून वापरता हो झरो आसा तो सगळो साफ सफाई करून क्लीन सारकें करून दिवचें म्हणून सांगलां. आनी उरबडपाचें ना हेंय तांकां सांगलां. आनी ती एरिया जी आसा ती क्लीन जेन्ना करता तेन्ना मॅन्युअली करची, मशीन ना घालचें अशें म्हणून आमी सांगलां. कारण जेन्ना मशीन घालीत जाल्यार आमचे मेन झरे जे आसा जे नॅचरल वॉटर बॉडीज आसा ती काबार जातली. सो मॅन्युअली इमिडिएटली हात घालचे म्हणून आमी तांकां कळयल्लेलें आसा. त्याच बरोबर मायनिंग कंपनीन आमकां सांगलें थंयसर जावं WRDच्या एसिस्टंट इंजिनियरा कडेन ते उलयताले हें काम आतां जावं शकना म्हणून लागलें. तेन्ना हांवें सांगलें मॅन्युअली जाता आनी कॉन्ट्रॅक्ट जे आसा ते गांवांतल्या कोणाक गरीब मनीस जो बेकार आसलेल्याक दिवचो अशें म्हणून तांकां सजेस्ट केलें. आनी हे कॉन्ट्रॅक्ट घेवपाक लोक तयार आहा आनी हें काम जातलें हें तांकां सांगलेलें आसा. सो देव बरें करूं.